आमकां नितळ कर तुज्या रक्तान सुमया. सगळ्या वायट आमकां निवास सुमया. Psalm 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दी. एक नवो थीर आत्मा आमच्या भितर घाल जेजू. एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दी. सगळ्या रागाचे, द्वेषाचे, मसराचे, वाईटपणाचे काळीज आमचे ते कांड उडय सुम्या. काडपाचे काळीज आमचे ते काळ. एक मासाचे काळीज आमकां रचून दी. एक मासाचे काळीज आमकां रचून दी. मासाचे काळीज आमकां रचून दी जेजू. मासाचे काळीज आमकां रचून दी जेजू. जेजू जेजू. दोन्ही हात आमच्या वयर बारया. जेजू जेजू जेजू. जेजू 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 जेजू. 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 जेजू जेजू जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Shankar पात्र मारेल कांतला शहरमा शंकर मारेल. सुम्या निर्मळ काळीज आमकां रचून दी. एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दी. एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दी. एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दी. हे निर्मळ काळीज आमकां रचून दी. एक नवो थीर आत्मा आमच्या भितर घाल. एक नवो थीर आत्मा आमच्या भितर घाल. एक नवो थीर आत्मो, एक नवो थीर आत्मो, एक नवो थीर आत्मो, एक नवो थीर आत्मो, एक नवो थीर आत्मो आमच्या भितर घाल जेजू, जेजू, जेजू. सगळे वाईटपण आमच्या पयस सरू दी. आमी एकामेकाचो मोग करूचे काळीज आज आमकां दी जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. एक निर्मळ काळीज, एक निर्मळ काळीज, एक निर्मळ काळीज, एक निर्मळ काळीज, एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दे देवा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एक नवो थीर आत्मा आमच्या भितर घाल. एक नवो थीर आत्मा आमच्या भितर घाल. हालेलुया. नमान बरे कृपया मुरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रैम देव सदैव आणि सदैव फादर जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सगळे बसया. प्रेज the Lord. पडत. हालेलुया. म्हज्याकडे आसा खाली 35 मिनट्सां मात. हालेलुया. त्या 35 मिनटांनी आमी इल्लेशे देवाचे उतर आमी शेअर करया. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज सुटी ना, रजा ना, सगळें कामाचो दीस जावन आसा, जाल्यार व्हडा संख्यान तुमी ह्या स्वत्या जमल्या. Praise the Lord, praise the Lord. खंडीत जावन तिसऱ्या दिसाची ह्या रितीन देवाची भरपूर बेसांवां तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, कुटुंबाच्या संद्यांचेर देव वर्ती आशिर्वाद देवूं दी. हालेलुया. आमचे एंटायर डिवायन मर्सी टीम तुमचे तर कंटिन्यू मागून आसा. मात्र न्हय गी हे रितीर एक बळादीक आनी एक बळवंत जाल्ले रितीर जावं दी. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू, मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10. मात्या प्रमाणे शुभवार्तान आवीस 18 वळी 10. हांव फटाफट फटाक आणून वता. दयाकन इल्लेशें ध्यान दिया. हालेलुया. मात्या प्रमाणे शुभवार्तांत आवीस 18 वळी 10 एकडे वाचया आमी. मॅथ्यू चॅप्टर आं. पळया. पळया. या ल्हाना पैकी ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सहित एकल्याची सहित बेपर्वा करीनाका. बेपर्वा करिनाकात. परतून वाचया आं. पळया, आं. या ल्हाना पैकी एकल्याची सहित बेपर्वा करीनाका. मुखार. कित्याक हांव तुमकां सांगता, कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गी तांचे दूत, सर्गी तांचे दूत, सर्गीच्या मुज्या बापाचे सर्गीच्या म्हज्या बापाच्या मुखामळ कळनासतना पळयतात. मुखामळ कळनासतना. बायबल हाडला गे? मेळ्ळें गे? इल्लें पळय. हां, परतून वचचें. आतां एक काम करया. दोनी हात आमचे वयर बारया. आमचो भाव विन्सी म्हणटा आसतना सगळी वडा ताळा म्हणया आं. पळया, या ल्हाना पैकी एकल्याची सहित बेपर्वा करीनाकात. कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गी तांचे दूत सर्गीच्या मुज्या बापाचे मुखामळ कळनासतना पळयतात. हालेलुया. कितें म्हण अर्थ जालो गे? कितें म्हण समजलें गे? आं, कितें म्हण समजलें गे? इम्पॉर्टंट वर्ड्स म्हज्या मोगाचेर. तो म्हणटा गे, पळया, परत तुमच्या मदें कोणूय ल्हान आसा, कोणी अस्कत जाला, तेंची बेपर्वा करिनाका. ताची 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 बेपर्वा करिनाका, बेपर्वा करिनाका. एक दीस तो तो बेपर्वा केल्लो व्यक्ती तुज्या गरजेक पडाशें जातालो. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या उतराचेर नियाळ करता आसतना एक ल्हानशें घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. फाटल्या एक 7 म्हयन्यांनी बेळगांव जाल्लें घडीत. ही भयण बँड्रा, ही घोव बायला आनी भुरगीं बँड्रा मागण्याक आयली आनी म्हणा लागली की, ब्रदर, आमी फाटल्या 2 वर्सां जावन ह्या युट्यूबार कंटिन्यू तुमच्या मागण्या आमी पळोवन आसा, कंटिन्यू मागण्या पळोवन आसा. आनी विशय अशी जाली, कित्याक म्हणल्यार म्हज्या घोवाची म्हाका पर्वा नातली, म्हज्या घोवाची म्हाका पर्वा नातली. कित्याक म्हणल्यार ताची अस्कत काय पळय, तोय बेबदो जावन आसलो. बेबदो म्हणल्यार ताका कांयच पर्वा ना, त्या कोणाचें पडोन वचना, तो आनी ताचें जिवीत, तो आनी ताचें जिवीत. हांवें कितले सोडीचें म्हणजे ट्राय केलें जाल्यार आसूं न्ही, एटलिस्ट आसूं न्ही, कितें सक्रामेंत तो म्हजो म्हणून हांव तशेंच सोसून घेवन घेवन गेली. मुखल्या दिसांनी म्हाका तिची पर्वत नातली. कित्याक म्हणल्यार हांव ताका हेट करतली भितेलान ताचो मोग म्हज्या जिवितान नातलो. दीस पाशार जावन गेली. भुरग्यांक सांगलें, पळय तुमचो बापाय बेवडो आनी तो सुदरचो ना. हांव हर एक दिसा म्हणल्या बरी ताची बेपर्वा करनासो. केदाळ ताका जाय म्हाका, ताका केदाळ जाय तेन्ना हांव ते इनकार करतालें. कित्याक म्हणल्यार आमच्या मदें वणत आसली, एक वणत आसली. दीस पाशार जावन गेले. एक दीस हांव जेन्ना न्हांवन भितर येता आसतना, हांव भ्रश्ट हात लायता आसतना एक गांठ म्हाका मेळ्ळी आनी एकदम धेदस्पर जाली. कितें करचें म्हूण कळोंक ना, एकदम भियोवन गेली आपूण. आनी डॉक्टराक हांवें कन्सल्ट केलें, दुसऱ्या डॉक्टराक गेले. डॉक्टरान सगळे टेस्ट केले. टेस्ट करून म्हण लास्ट रिपोर्ट म्हणा लागलो की, डॉक्टर म्हणा लागलो की तुका ब्रेस्ट कॅन्सर, तुका तुका ब्रेस्ट कॅन्सर. ब्रेस्ट कॅन्सर मात्र न्हय की म्हज्या मोगाचें न्हू, तें हांवें आयकल्लें म्हाका शॉक जालें. कितें करचें म्हूण कळोंक ना. हांव तेदस्पर जाली, सगळी गळोन गेली, सगळी गळोन गेली. म्हजी भाव, म्हजी भयणी, म्हजी कुटुंबां दारां आयलीत, 2 दीस रावलीत, मागीर गेलीत. हालेलुया. ब्रदर, एक घडीत हांव तुज्या मुखार दवरूंक आशेतां. हांवें बेपर्वा केल्लो घोव, हांवें बेपर्वा केल्लो म्हजो घोव, म्हजो हात धरलो म्हजो घोव, जावं फुडें तुजी अस्कत काय उखलून कितले बेबदो बेबदो म्हणून म्हज्या कुटुंबा मुखार तो इनकार केल्लो तोच घोव, कितले नाकारी फाडारी म्हणलो तोच घोव. ब्रदर, 4 म्हयने म्हज्या सांगता हॉस्पिटलांत आसलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ब्रदर, तितलें मात्र न्हय ब्रदर, हर एक दिसा तो थंय पियेतालो जाल्यार तेच्या तोंडांतल्यान ते उतार भायर येयल्ले म्हाका अजुनूय म्हज्या मतींत आसा. हांव म्हज्या जिवितान कंप्लिटली बदलला. न्हय खंयची रिती व्हडल्यो व्हडल्यो रिती कर न्हय. सुमार 2 वर्सां तुमची शिकवण आयकलां, 2 वर्सां हांव बदलना, 2 वर्सां हांव. हालेलुया, हालेलुया. हांव इम्पोर्टंट कितें दिवं सगळे ह्या जाग्यांक दिते आसात. इम्पोर्टन्स कितें जाय आमकां तें आमी चिंतूंक जाय. हालेलुया. सगळी शिकवण हांगा आयकून घरा वचूंक आनी आमी एकामेकाचें तोंड काळें केल्लें वयता जाल्यार त्या मागण्या अर्थ ना. आसा गे, आसा गे, आसा गे. वेस्ट. हांव म्हज्या हांगा प्रीच करून बरें मागणें करून हांव म्हज्या बायलें झगडलें वयलें अर्थ आसा गे ना. हांव बरें प्रीच करून हजारो लोक हांगा येता, ओ ब्रदर प्रकाश म्हूण बरें खंय सांगता. हांव म्हज्या भुरग्यांक मोग दाखयना जाल्यार, एक तेंचेर उलयना जाल्यार म्हज्या मागण्या अर्थ आसा गे? नेवर. हालेलुया, हालेलुया. हांगा म्हणटा बापूर परतून वाचया, परतून वाचया, वळी बरें करून वाचा. कित्याक म्हणल्यार आज एक उतार तुमी हांगा ताणें घेवन वचूंक जाय. हांव सांगिना आमी सगळें सांत आज जाता ते फाल्यां थंय हर एक भाव भयणींनी आमी शांतीपण अनुभव करूंक जाय. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. हर एकल्यान आमी शांतीपण अनुभव करूंक जाय. आमी जावंक चिंतचे. कित्याक म्हणल्यार ह्या संवसाराचें जिवीत लांब आसा म्हूण आमी चिंतचें नाका. हांवें म्हजें जिवीत ह्या 3 वर्सांनी हांवें लोकांचें जिवीत पळयलें की कितलोय लोक म्हज्या मुखार न्हू वळवळटा मारेकार कॅन्सरान. ही भयण म्हणा लागली की ब्रदर 4 म्हयने म्हजो गो पियेता थंय येवन आनी एकच ते तोंडांतल्यान उतार जावचा, भिया नाका, हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो भिया नाका, तुका कांय जायना, तूं वाचतय, तूं भिया नाका, कांय जावचें ना, तूं बरी जातय. एकच ते तोंडांतल्यान उतार सकाळीं दनपरां सांजेर क्या दाळाय म्हज्या लागीं येवन बसलो तर एकच म्हजो हात धरचो आनी म्हणचो की तूं भिया नाका, तूं भिया नाका, कित्याक देव तुका बरें करता. हालेलुया. तेचें एकच उतार, एकच उतार 2 वर्सां इतली प्रॉमीस वर्ड ऑफ गॉड म्हजी जिबेर आसली, इतले उतार म्हज्या काळजांत आसले, इतले मागणें करतली. सकाळी तुमच्या मागणें आयकता, दनपरां मागणें आयकता, सांजेर मागणें आयकता, युथाचें मागणें आयकता, मात्र न्हय पर्सनल हांव मागणें करताली. जाल्यार एक उतार म्हज्या मोतींत वचूंक ना, एक उतार म्हजी जिवीत बदलूंक ना. हालेलुया. फाटल्या सुमार 12 वर्सां जावन हांव म्हज्या कडेन नफरत करतले, राग रागान आसली मात्र हेट करतले, पूण हेट कर कांटोळो येतालो ताजो म्हाका. ब्रदर, अकरेच्या वेळार, अकरेच्या वेळार म्हज्या मरणाच्या आनी जिविताच्या मदीं झुजता आसतना आनी कॅन्सर म्हाका गोळ कळीत ना. जेन्ना हांव टेस्टाक वता आसतना लास्ट रिपोर्ट कळ्ळें 3rd stage cancer spread जावन जाला. ब्रस्ट काडलें म्हज्या मोगाचें न्हू ती म्हणा वळवळटाली, वळवळटाली, वळवळटाली. कोणच म्हज्या लागीं रात आनी दीस रावले ना. सिर्फ कोण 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 हालेलुया. हा नाकारी पाडारी म्हणलो तोच. हालेलुया. स्त्रियांनो, समजून घेया, बेजार पावो नाका. हालेलुया, हालेलुया. कित्याक म्हणटा हांव म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू, जेन्ना जेजू कुर्सार मारता आसतना निमाणे कडेन दोग जाण चोर आसले, वया न्ही? हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्या एका चोराक जेजू म्हणटा, आजच तूं खंय आसतलोय? खंय आसतलोय? ताणें तुमच्या रिट्रीट केल्ली गे, कन्व्हेन्शन केला गे, आं, सदां सकाळी दनपरां सांजेर मागणें आयकला गे, देवाचित्र वाचना गे? ना, कांयच ना. जेजूच्या मुखामळाचेर दिश्ट घाली, आमी तरी पातकी, तूं भागेवन, तूं भागेवन, तुवें कांयच अन्याय करूं नये, तुका ही शिक्षा फावो न्हय. अकरेच्या वेळा म्हणालो, सायबा, आज तुज्या राजान म्हजो इल्लोसो उडास कर. इल्लोसो सिंपल उतार ताणें म्हणलें, सिंपल उतार, आज तुज्या राजान म्हजो इल्लोसो उडास कर. जेजू म्हणालो, आज न्ही, आतांच म्हज्या सांगता, तूं खंय आसतलोय? आवाजच येना. खंय आसतलोय? हालेलुया. लायफ भर ताणें चोरला जावं फ्रो, अन्याय केला जावं फ्रो, वायट केला जावं फ्रो, म्हज्या मोगाचें न्हू, कितें बरें केला जावं फ्रो, अकरेच्या एका घडये एका उतरान तो खंय गेलो? खंय गेलो? हालेलुया. नाकारी पाडारी म्हणलो, चोर म्हणलो, तसो मनीस खंय पावलो? त्या खातीर आमकां कोणाकय सांगूंक जायना आमी कॅरिस्मेटीक, हांव मागण्याची, तो मागण्याचो न्हय, तो पाडारी नाकारी. केदाळा तो सर्गार वचून पावता तुका कळचें ना. हालेलुया. केदाळ तूं आमकां वचूं पडटा तें तुका कळचें ना. हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर आमी समजूंक, त्या खातीर आमकां देवाची तो भोव अपुरबायेन म्हणटा ह्यो. जेन्ना म्हज्या मोगाचें न्हू ही भयण म्हणा लागली की अपुरबायेन, ब्रदर, आज म्हजो घोव कंप्लिटली चेंज, सोरो पियेना, म्हजें ऑपरेशन सगळें सक्सेसफूल जालें, हांव कंप्लिटली बरी, लास्ट म्हजो रिपोर्ट लास्ट विकांत आसतो, सगळो म्हजो रिपोर्ट हांव चॅक करता आसतना डॉक्टर म्हणालो की तुका आनी कांय कॅन्सर ना. हालेलुया, हालेलुया. ब्रदर, कोणाचें मागणें न्हय, एका म्हज्या बेबद्या घोवाचें मागणें. कोणाचें? कोणाचें? घोवाचें. हालेलुया. त्या खातीर कोणाकी म्हण नाकारी तो, पाडारी पाडारी तो, तसो तो, असो तो म्हण नाका. हालेलुया, हालेलुया. जे कितें आसा सोसून व्हर, शांत राव, शांत राव, शिनकार करी नाका, वायट करी नाका. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमचे आमचो कोण मोग करता तांचो मातय मोग करता आसा. हालेलुया. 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 परतून एकटी वाच. पळया, ह्या ल्हानापैकी एकल्याची सहित बेपर्वा करीना. पळय, ह्या ल्हाना पैकी, ह्या ल्हाना पैकी, ल्हाना पैकी, ल्हाना पैकी, तुजो पुरगो आज ड्रेगेडी जावं फुरो, ताची बेपर्वा करिनाका. ताची ताची बेपर्वा करिना. तुजे सून आज तुका जावं फुरो विरुद्ध रावला जावं फुरो, ताची बेपर्वा करिनाका. हालेलुया, हालेलुया. तुजो जावंय जावं फुरो तुजे विरुद्ध रावता, बेपर्वा करिनाका. ताजो गो, तुजो घोव, तुजे बायल आस तुजे विरुद्ध आसा जावं फुरो, बेपर्वा करिनाका. कित्याक म्हण परतून आयकया. आं, मुखार. कित्याक हांव तुमकां सांगता, कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गी तांचे दूत, सर्गी तांचे दूत, सर्गीच्या म्हज्या बापाचे, सर्गीच्या मुच्या बापाचे सर्गीच्या मुच्या, सर्गीच्या मुच्या आ मुखामोळ कळनासतना पळयतात. समजलें गे? समजलें गे? आमी कोणाचें नांव पाड करचें नाका. तो तसो, तो असो, ताणें तशें केलां, अशें नाका आमकां, नाका. कित्याक आमी दुसऱ्यांच्या पातकाचें फारीपण दिवचें नाका. हालेलुया. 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 ताणें तशें केलें, ताणें लुटून व्हेलें, ताणें अशें केलें, नाका. कित्याक म्हणल्यार आमकां कळीत ना ताचे भितर कितें आसा म्हूण. कळीत आसा गे? कळीत आसा गे? कळीत आसा गे? हालेलुया. हालेलुया. आतां म्हाका तुमचे विशयान कळीत ना. हालेलुया. म्हजे विशयान तुमकांय कळीत ना. हालेलुया. सिर्फ युट्यूबार पळयल्लें मात्र तुमकां कळीत आसा. प्रेज the Lord. म्हज्या टिमाक म्हजे विशयान कळीत आसा. हालेलुया, हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. एक उतार आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जिरोवन घेतले वय जाल्यार हांव आज थावन कोणाची बेपर्वा करचो ना, करची ना, तांकां मानान आनी मर्यादीन पळयतलो म्हूण एक उतार तुवें जिवितान जिरयल्लें वय जाल्यार हेच जावन आसा पवित्र वर्ती सकत तुवें जिवितां आज वाडोवन येता. हालेलुया, हालेलुया. म्हणजे आमी इतले दीस, सगळो दीस, 3 दीस मागणें करून गेटींतल्यान भायर वयता आसतना जर आमी दुसऱ्यांची बेपर्वा करून, तांचें नांव पाड करून आमी हेरांचें वायट पळयता जाल्यार आमचें मागणें खंय पावताय म्हणून इल्लें पळय. हालेलुया. त्या खातीर उतार म्हणटा की आयजाय 60 वर्स 1, उठ, परजळीक जा. तुवें परजळूंक जाय. आज म्हणजे आमी शुभ परगटणी करतली जावंक जाय. जेरोमिया 1:5 म्हणटा की आवयच्या गर्भांत रसच्या आदी देवान Haggai chapter 1 verse 4 2 त्या सुवातेर म्हणटा अपुरबायेन आज तुमी जोडले पयशे हे बुराक आसल्या पोतयेन घाल्ल्या बरी. कितें आसल्या? खंयच्या पोतयेंत? बुराक आसल्या पोतयेन पयशे घालून कॉयन्स घाल. हांगा आयल्या कॉयन्स उरता गे? उरता गे? सगळे मँगलोर पडोन पडोन हांगा येतना पोती खाली. हालेलुया, हालेलुया. समजलें गी? समजलें गी? आज तेच आमच्या जिवितान घडते आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा जॉन 14:14, मागा तुमी म्हज्या नांवान. आमी जितले मागता देव दिते आसा, दिते आसा, दिते आसा. ही कृपा आशिल्ल्यान आमी कितें करता? होगडयते आसा. हालेलुया. तितलेंच म्हज्या मोगाचें न्हू, एक घडी आज तुजें जिवीत तुवें जेजूक दिल्लें वयर जालां ह्या स्टेजीर 101% म्हज्या मोगाचें न्हू तुमी सगळ्या बंदखणींत सुटका जावन येता. हालेलुया, हालेलुया. ह्या फाटल्या 3 वर्सांनी हांव पळोवन आसा. हालेलुया. म्हजें होल कॅरिजमेटीक लायफ सुमार हांव 18 वर्सां जावन कॅरिजमेटिकांत आसा. 18 वर्सां प्राय जावन हांव कॅरिजमेटिकांत आज म्हणशीर हांव कॅरिजमेटिकांत पळोवन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दिसा देवाची बेसांवां अनुभव करूची. हालेलुया, हालेलुया. पळय परतून या आमी John chapter sorry Luke chapter 6 verse 32. 6 verse 32. 32. अच्छा इकडे परतून. आं, तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग तुमचो करचो मोग जाल्यार- करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो न्हय. तुमचो मोग करतल्यांचो परतून म्हणा सगळे व्हडली दुनिया हातूर बरं मी दुनिया वडा ताळा म्हणा विन्सीच्या फुडें वडा ताळा म्हणा. आं, तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत? तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत? तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूर्ण मेळत? हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. एकच सुतार पुरो. हालेलुया. हालेलुया. आमी सगळो इतलो शर्मा बरोवन घेवन एक उतर आमी पाळी ना जाल्यार कांय फायदो ना. हालेलुया. हालेलुया. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करता जाल्यार तांतू कितें फायदो मेळत? हालेलुया. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र जावं पुरो म्हाका कोण बरो म्हणटा, म्हजो कोण बेस्ट फ्रेंड आसा, कोण म्हज्या लागीं बारीक कॉन्ट्रेक्टर आसा, हांव ताचो मोग मात्र मोग करीत जाल्यार तांतू कितें फायदो? तो सदांचो जावन आसा वया न्हय. कांय विशेश घडटा की तांतू ना. जर म्हजें कोण वायट उलयता, कोण म्हाका इनकार करता, कोण म्हाका आज नाकारी म्हणटा, ताचो तर मोग करते वयर जाल्यार खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें न्हू वर्तो प्रतिफळ तुका लाभता. हालेलुया, हालेलुया. नाका आमी एग्जाम्पल एक सिंपल उतराचेर या पयल्या पुटी म्हज्या मोगाचें न्हू इवन एग्जाम्पल आमी क्रिसमस सगळी तयारी करता, जायते तयारी करता वया न्हय, कुसवार करता आनी कितें जायते करतात वया न्हय. पयलो कुसवार कोणाक होवन दिता आमी? कोणाक होवन दितात? बेस्ट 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 फ्रेंडा. हालेलुया. दुस्मना दिवचो केदळा क्रिसमस जावंक न्ही. हालेलुया. नाजाल्यार क्रिसमसाच्या पयले आशिल्ले उरलो बिरलो सगळ्यांनी सांगलो दिल्लो पुरा मिक्स करून वचून तशी न्ही पडटी. हालेलुया. आमचे फुडें कायदो हांवें मुक्षिता. प्रेज the Lord. पळय हांगा इवन नाका आमच्या घरा फंक्शन आसा, आमच्या घरा काजार आसा, रोस आसा, what ever हे प्रोग्राम दवरला. पयलें इन्विटेशन आमी कोणा दिता? व्हडल्यान म्हणा, व्हडल्यान म्हणा. तर देवाचें तर खरें गे तुमचो मोग करतलो मात्र मोग केलो वय जाल्यार कितें फायदो? कांयच फायदो ना. हालेलुया. जर तुज्या दुस्मानाक पयलें इन्विटेशन दिताय तूं, पळय म्हज्या पुताचें काजार तुवें येवंक जाय, कित्याक तुवें पयलें येवंक जाय, 2 दिसां पयलें येवंक जाय, आमच्या रावोंक जाय आनी सगळें कार्य बऱ्या रितीन तुवें सुदर्शन व्हरूंक जाय. ते देवाक मानता तसलें इन्विटेशन जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. वया ना, वया ना. फेस्ताच्या दिसा म्हज्या भावाच्यान क्रिसमस मिसा गेलो पयलो विश तुवें कोणाक करूंक जाय? तुज्या हेट करता तुज्या घोवाचो, तूं हेट कर तुज्या बायलेचो. हालेलुया. आज तुका चीट करच्या, तुका दुखोवच्या त्या पुताचो हे तुवें पयलें पोटलून धर आनी सांग I love you पुता. कित्याक आज बागी फेस्त तुका जेजू तुका वर्त्या सक्तेन बरें उतार उलय, तुजे जिबेन बरें उतार उलय. तुजे जिबेच्या तकले जिवीत आनी मरण आसा. कितें आसा? खंयचें? प्रॉवर्ब चॅप्टर 18, 18 वर्स 21, 18 प्रॉवर्ब चॅप्टर 18 वर्स 20. बरें हेडलायन बरोवन घ्या. तुज्या जिबेच्या तकलेर कितें आसा? मरण आनी तुज्या जिवीत. जिबेच्या तकलेर कितें आसा? हालेलुया. कितें आसा? पुरो जाला गे आनी 15 मिनटां मागीर हांव वेता जायत गे, तुमकां त्रास दिना. हालेलुया. हांव इम्पॉर्टंट थोडी घडिता कित्याक म्हज्या जिवितांत अनुभव केलो, प्रॅक्टिकल अनुभव करून थोडी घडिता हांव तुमच्या मुखार दवरता आसा. हालेलुया. तूं जिवितान बरें म्हण, बरें म्हण, बरें म्हण, तूं बरेपणाचो अनुभव करून येता. कित्याक म्हणल्यार देवाचें उतर म्हणटा की Psalm 119 verse 68, Psalm 119 verse 68 म्हणटा की देव बरो आनी बरें तें तुज्या जिवितान तो करता. देव बरो, देव बरो गी, देव बरो गी. पाड कोण? आमी पाड न्ही, आमी देवाची भुरगीं. हालेलुया. पाड देंवसार जावन आसा. हालेलुया. तुमी पाड म्हण नाका. तूं पाड गी, पाड गी, देवा पाड न्ही. हांव तलो तसो असो म्हण नाका, तो बेबदो बेबदो म्हण नाका, तो तसो असो म्हण नाका. हालेलुया. तूं जिबेन कितें म्हणटाय तेच जातालें. हालेलुया. तूं जिबेचे तकलेर जिवीत आनी मरण आसा, जिवीत आनी मरण आसा. तुज्या पुताक सांग, पुता तूं बरो. हांव तुमकां घडीत सांगता, म्हज्या मग एस मँगलोरान जाल्ले घडीत हांव कितले टेस्टमनी आयकून आसा. ही भयण म्हणाल आमी दोगी जाणां भायल्या गांवांत आसता, हांव आनी म्हजो घोव. म्हज्या पुताक आमी जाय जाल्यार बऱ्या रितीन पळयलें, एकलोच पूत आमकां, ताका बरें बुलेट बायक काडून दिलें, सगळें केलें. ब्रदर आमकां कळ्ळें की तो ड्रगेडीक जाला म्हणून. आमी भायलो गांव सोडून इंडियाक आयले, हांव कोडयाळां रावले, हांव जावं पुरो तिकुटा हांगा आसूं की पुरो ना आसूं की पुरो, सुमार तेंपा पयलीं सांगलें टेस्टिमनी. ब्रदर आमकां आमी तेदोस पोर जाले. हांव म्हजो पूत दिसान दीस ड्रग्साचो गुलाम जालो, घरा आमकां मारतालो, सतयतालो. आमी कोण ना की कांयच म्हणू ना, कित्याक तुज्या मागण्या हर एक दिसा आयकून आसलें हांव. हर एक दिसा पुताक सांगलें, पुता तूं बरो, पुता तूं बरो, तूं वायट न्ही, तूं बरो. तो म्हणटा ना हांव ड्रग एडिक्ट, म्हाका जाल्यार बरें म्हणटाय तुमी, म्हाका अशें परत तुमी चीट करचें नाका. हालेलुया, हालेलुया. आनी एका दिसा तो राती सुमार 12 वरां इतलो ड्रग्सान पिवन घरा येयलो, ड्रग्स घेवन घरा येतलो होश नातलो. आनी ताणें मम्मीन ताच्या आवयन दार उक्तें करूंक इल्लोसो लेट जालो, ताणें एक खोंट दाराक मारली, दार उचलून गेलें. तेन्ना बापायच्या तकले तें दार लागलें, रक्ताचो वाळो. आनी हो भुरग्या होश ना, हो कितें करता कळीत ना. जाल्यार बापूय सडनली उठलो, रगत परत तेणें पुसून घेतलें, बँडेज मारले आनी पुताक घोवान आनी बायल्यान बेड्डार घालें. सगळे मुस्ताय काडली, सगळे तेजी कूड वायप केली, बरें करून वॉश केलें आनी बरें करून ताका न्हिदयलें. सकाळीं उठल्या तक्षण उठच्या पयलींच बापायन तो जागो आसतो पळोवन कॉफी येवन तेज्या पुताक दिली. पुता गुड मॉर्निंग. पुता कितें म्हणलें आमच्यान म्हणूंक जाता हे, पुता गुड मॉर्निंग. आनी ताका हक केलें आनी म्हणाले गुड मॉर्निंग पुता, I love you. कित्याक म्हणला तूं बरो भुरगो, तूं बरो. भुरग्याच्या दोळांतल्यान दुकां गळोवंक सुरू जाली. भुरग्यान खंयची इरिटेट करूं ना. हालेलुया. भुरग्याच्या दोळांत अशी दुकां गळोवंक लागली की डाडा राती हांवें दारा खोंट म्हणल्यार होश आसलो म्हाका, तुवें माथ्याचो रगत गळटा होश आसलो म्हाका, तूं एक म्हजो बापूय न्ही, तूं एक देवा सारको जावन आसा. हालेलुया. त्या भुरग्यान खंयची इरिटेट करूं ना म्हज्या मोगाचें न्हू. तो भुरगो बापायच्या पांयां पडूंक लागलो, बोगसाणे म्हणूंक लागलो आज जावन ह्या घरांतल्यान हांव भायर वचना. हालेलुया. ताजें टर्म पॉयंट जावन आसा. हालेलुया. तुज्या जिबेच्या मुखार कितें, तुज्या जिबेच्या तकलेर कितें आसा, जिबेच्या तकलेर कितें आसा, जिबेच्या तकलेर कितें आसा, कितें आसा, कितें आसा, कितें आसा, कितें आसा, जिवीत आनी मरण आसा. कितें आसा? जिवीत प्रोक्लेम कर, तुका जिवीत लाभतलें. हालेलुया. जिवीत उसार, तुका जिवीत लाभतलें. हालेलुया. जर तूं जिवीत उसारते जाल्यार तुज्या भुरग्यांक, कुटुंबाक, शेजाऱ्यांक, वाड्यांक, सगळ्या इंडियाक मात्र न्ही भायल्या गांवांत जिवीत मेळोवंक साध्य आसा. हालेलुया. एक उडासोर तुमी एक प्रवादी जावन आसा. तुमी एक, तुमी एक सोडा एक खंत टेंशन इरा बेजा हे पुरो आसलेच. हालेलुया. केदाळ म्हणशे टेंशन आसा आमकां? पवी तंबाचे सुवाते. हालेलुया, हालेलुया. तेदळ म्हणशे आमकां सगळ्यांकी प्रॉब्लम्स आसा. वया ना तुमी खंय वसा. हालेलुया. वया ना ब्रदर प्रकाश मागणे 3 पटी न्ही 10 पटी आयकाय. हालेलुया, हालेलुया. येस नो ते सोडा. त्या दी हरी कश्टा पडल्यान धांवा नाका, कोणा पडल्यान धांवा, जेजूच्या मोगा पडल्यान धांवा. हालेलुया. हांवें तुमकां सांगलें, हांव हांगा उबें रावता, फाल्यां म्हाका बॉम्बे रिटीड, पूर्व तो रेसिडेन्सी रिटीड, ताचे मागीर परतून आनी रिटीड, कंटिन्यू टील एप्रील एंड पर्यंत एक दीस सुखान आसतना म्हाका रिटीड आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. उबें रावंक जायना, हांव कश्टांनी उबें रावते आसा. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या कश्टाचें पाटलाव करून वचनाका. कश्ट परिहार जायचे म्हूण आज तुमी हांगा आयल्या जाल्यार सणसोडा, सणसोडा. देवाक हे पुरा सोपणान दिवंक कळीत आसा. वया ना Psalm 127 verse 2, किर्तन 127 वळी 2 म्हणटा की ताच्या भुरग्यांक हे सगळे सोपणान दिवंक ताका कळीत आसा. वया ना असलें गी मेळ्ळें गी फट्ट मेळ्ळें 127 verse 2. सकाळी पुढे तुम्ही उठशात, हा, वेळ करून तुम्ही निदोंग वेशात, निशात, गाम पिळून दिसपडतो गाठ जोडशात, हा. तरी सगळे व्यर्थ. सगळे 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 आ कित्याक आ आपल्या इश्टांक सर्वेस पोर आपल्या इश्टांक सर्वेस पोर निदेन ते दिता. कित खंय दिता, खंय दिता, खंय दिता? जुजे निदेंत कोणाचो इजिप्टाचो कारभारी केलो वयगी वयगी. जुजेन चिंतला गी, जुजेन चिंतले गी ना. तुज्या भुरग्यांक तुका एक दीस त्या स्वताचो कारभारी करूंक देवाक कळीत आसा. हालेलुया. हालेलुया. बदली आमचें जिवीत, हे बरें जिवीत जियोवया. आमकां कळीत ना अनेक रितीन आमी मेळटा गी ना गी म्हूण. हालेलुया. इवन हांव मेळना जावं फुरो, हे तुमी मेळना जावं फुरो, जाल्यार आमी मेळटले हांव एक आमच्या सर्गीच्या राजान. हालेलुया. आमचें काळीज देवाच्या मोगाच्या उच्यान पेटोवन दी. त्या खातीर तो जिबेन सदांच बरें उलय, बरें उलय, कोणाचें अशें वायट उलय. थोड्या फावटी आमी जिबेन ना तो तसो तसो हर एका विशयांत नेगेटीव नेगेटीव नेगेटीव. ते नेगेटीव तुज्या मोतीन काम करता, तुज्या कुडीन काम करता आनी तूं नेगेटीव जावन बदला तें. हालेलुया. पॉझिटीव उलय, हर एक पॉझिटीव उलय. तुज्या भुरग्या विशयान पॉझिटीव उलय, तुज्या घोवा विशयान, तुज्या बायले विशयान, तुज्या कम्युनिटी विशयान, तुज्या वडिला विशयान, संघ संस्थे विशयान बरें उलय, बरें उलय, बरें उलय. साम 100:3 म्हणटा की कित्याक देव बरो आनी हर एक दिसा तेचो आमच्या जिवितान बरेंच करता आसा. हालेलुया. सगळे आमी उबा रावया. बऱ्या देवा सांगता आज आमी सांगा, बऱ्या देवा सांगता एक जावन रावया, ताजे सकत आमी अनुभव करया. दोळे आमचे धांपया, हात आमचो काळजा दवरया. एक घडी भर हात आमच्या काळजा दवरया, दोळे आमचे धांपया. आमकां समी सुमेच्या हातान समर्पण दिवया. जायते फुडें जिबेन आमी नकारात्म्याची उदलड उलोवणें इतलें उलोवणें उलयलां की शिराप घाला, गाळी सांगला, नाका जाल्ले पोजडी उतरां आमच्या जिबेर उचारलात. नाका जाल्ले, नाका जाल्ले. थोड्या फुडें तुवें जावेचें सुद्दां कळीत ना ताजे भितर कितें आसा म्हणून नाका जाल्लें ताजे विशीं उलयलें. जावं जावं तुज्या घोवा विशयान तूं खंयचें टेंशन आसा म्हूण कळीत ना, खंयचें प्रॉब्लम सांपडला तुजी बायल म्हूण कळीत ना, नाका जाल्लें उलयलें. जावं आज माग सुमेचें तें समर्पण दी. ह्या रितीन म्हज्या मोगाचें न्हू तुज्या जिबेच्या मुखार, जिबेच्या तकलेर मरणी आसा, जिवीत आसा. सिराकाच्या पुस्तकान देवचित्र म्हणटा की मरण आनी जिवीत तुज्या मुखार दवरलां, उदक आनी उजो तुज्या मुखार उबो दवरलां. आज जें तुका जाय तें तुवें चॉयस करूंक जाय, तुवें विसून काडूंक जाय. आज जिवीत जाय, विसून घे. जिवीत दितलो जेजू तुज्या सांगात रावतलो. आनी विशेश उतार देवाचें म्हणटा की हांव जियेता त्या खातीर तुमी जियेतल्या. मरण देवसाराच्या मोसराचें जावन आसा, देवसार मोसरी जावन आसा. मरण देवसारांत भितर आयला. आज उदक विसरून काडलें वयर जालां, जिविताचें जर जावन आसलें पवित्र तुमी सगळत तुवें अनुभव करयेत. आज उजो आमकां सगळ्या वस्तू लासूंक शकता. एकडे तूं हात तुवें काळजा दवर, दोळे दाम. कितल्या बड्या जिबेन कितल्या लोकांचे मानभोग काडूं नाय तुवें. एक सिंपल उतरा खातीर आज मातशें रागार आसाय की फाल्यां तुजो दीस म्हूण, आज म्हजो दीस म्हूण आमकां कळीत आसा की ना. मागीर कोणा लागीं तुका भोगसणें मागूंक जाता, कोणा लागीं कोणा लागीं सांगूंक जाता. एकडे तुजी जिवीत सुमेच्या हातान समर्पण दी, सुमेच्या हातान समर्पण दी. लास्ट एक व्यक्तीक बँड्रा कन्व्हेन्शन गेलो, तो व्यक्ती म्हणा लागलो की ते उलोवंक जायना, ते लेफ्ट हातान बरयलें की ब्रदर म्हज्या म्हज्या तोंडांतल्यान म्हज्या जिबेंतल्यान म्हज्या बायलेक कितल्या पटी शिरापला, कितल्या पटी शिरापला. पेन्नान बरोवन म्हणा लागलो. बायल म्हणा लागली रडोन, ना कांयच ना ब्रदर, हांवें तें पुरो सोंड सोडला, ताणें बरें जायचें, ताणें बरो जायचें, बरो जायचें. जाल्यार व्यक्ती रडटालो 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 इतलो म्हणना. म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे दीस आमकां कळीत ना. आसलो दीस माया मोगान बऱ्या रितीन जियोवया. सुम्या सांगता बळवंत जावन रावया, कित्याक तोच आमचो आदार, तोच आमचो आसरो. त्या खातीर आज कोणाची बेपर्वा करताय, आज कोणाची बेपर्वा करनासाय, आज ताची बेपर्वा करिनाका, ताचो मोग कर. जें कितें घडलां सण सोड, जें कितें जालां सगळें डिलीट कर. तुज्या एका हटा खातीर, रागा खातीर तूं एक जिद्द धरनासली जावं फुरो, त्या तुज्या एका कारणान तुजी भुरगीं सफर जाते आसात गी, तुजी भुरगीं कश्टां ते आसात गी. एकडे समर्पण दिवची जिवीत समेच्या हातान. दोनी हात आमचे वयर उबारया, दोनी हात आमचे वयर उबारया. दोन्ही हात वयर उबार आनी त्या सुम्याक सांग एवढं, सुम्या जेजू, सोमिया जेजू, सुम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातान समर्पण दिता. तुज्या हातान सोम्या समर्पण जेजू, सोम्या तुज्या जेजू, रक्तान तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. नितळ कर. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हजे भितर आसले म्हजे भितर सगळे आसले वायटपण, सगळे वायटपण, वायट गुण वायट गुण, म्हजे तान पयस सरोन दी. म्हजे तान पयस सोम्या सरोन दी. जेजू, सोम्या म्हजो जेजू, आत्मो, म्हजो आत्मो, म्हजी चिन्ह, म्हजी चिन्ह, म्हजी कूड, म्हजी कूड, म्हज्या कुडीचे सर विश्वे म्हज्या कुडीचे तुज्या सर विश्वे, रक्तान धुवन नितळ कर. तुझ्या रक्तान धुवून नितळ कर. देवसराच्या सर बनकणीत हांव, बनकणीचे सर बनकणात देवसराच्या सर मोसरात हांव, देवसराचा सर मसरात म्हाका सुटका लाभाय जेजू. म्हाका सुटका लाभाय. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या राया. जेजू म्हज्या सोडवंदरा, जेजू म्हज्या जेजू म्हज्या सोडवंदरा. जीवदातरा. जेजू म्हज्या hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hosanna. Hallelujah, hosanna. Hallelujah, hosanna. Hallelujah, hallelujah, hosanna. Hallelujah, hosanna. Hallelujah, hosanna. Hallelujah, hallelujah, hosanna. Hallelujah, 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 hosanna. Hallelujah. Hallelujah, hosanna. जेजू, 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 जेजू. उला मान म्हण्या वेळा जेजू, तुझ्या भितर कितें नेगेटिव्ह आसा भायर वचून त्या वेळा जेजू म्हणून उसार. तुजी जीभ पवित्र जावं दी, तुजी जीभ नितळ जावं दी. तुजी जिवीत जिवेच्या मुखार जिवीत आनी मरण आसा. जेजू, जेजू, हर एक दीस जीभ जिवीत उसारची जावं दी, जिवीत उसारची जावं दी. जेजू, जेजू. दोन्ही हात वयर बार म्हण्या वेळा जेजू, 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 जेजू. तुझा दोन्ही हात तुझ्या काळजाच्या दवर. जेजूच्या उला मारता असताना म्हण्या वेळा जेजू म्हजें काळीज नितळ कर, म्हजें मन नितळ कर, म्हजें जिवीत नितळ कर. सगळं वायट म्हाका सुटका लाभाय. सदांच बरें उलोवंक, बरें सांगूंक, बरो संबंद दवरूंक आज म्हाका कृपा लाभाय जेजू. जेजू सदांच तुज्या मोगान एक जावंक वायट म्हाका सुटका लाभाय. सर्गीच्या सक्तेन म्हाका भर म्हणून परतून म्हणया जेजू. जेजू, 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 जेजू. वडा तळ्यान म्हणा सगळे. जेजू, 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 जेजू. आमकां नितळ कर तुज्या रक्तान सोम्या. सगळ्या वायट आमकां निवास सोम्या. Psalm 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दी, एक नवो थीर आत्मा आमच्या भितर घाल जेजू. एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दी. सगळ्या रागाचे, द्वेशाचे, मसराचे, वायटपणाचे काळीज आमचे तर कांडुडे सोम्या. खाडपाचे काळीज आमचे तर काळ. एक मासाचे काळीज आमकां रचून दी, एक मासाचे काळीज आमकां रचून दी. मासाचे काळीज आमकां रचून दी जेजू. मासाचे काळीज आमकां रचून दी जेजू. जेजू, जेजू, दोन्ही हात आमच्या वयर बारया. जेजू, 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 जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. शंकरबांद्र मारेल क्रांतला शहरमा शंकर मारेल. सुम्या निर्मळ काळीज आमकां रचून दी, एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दी, एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दी, एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दी. ह्या निर्मळ काळीज आमकां रचून दी. एक नवो थीर आत्मा आमच्या भितर घाल, एक नवो थीर आत्मा आमच्या भितर घाल. एक नवो थीर आत्मो, एक नवो थीर आत्मो, एक नवो थीर आत्मो, एक नवो थीर आत्मो, एक नवो थीर आत्मो आमच्या भितर घाल जेजू. जेजू, जेजू. सगळे वायटपण आमच्या पयस सरू दी. आमी एकामेकाचो मोग करचे काळीज आज आमकां दी जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. एक निर्मळ काळीज, एक निर्मळ काळीज, एक निर्मळ काळीज, एक निर्मळ काळीज, एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दी देवा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. एक नवो धीर आत्मा आमच्या भितर घाल, एक नवो धीर आत्मा आमच्या भितर घाल. हालेलुया. 2023.